लोकांच्या जम्यांतल्या कोण एकल्यान जेजूक म्हणलें, गुरुजी, आमकां पडला त्या दायजाचो म्हजो वांटो कुशीन काडून म्हाका दी म्हूण म्हज्या भावाक सांग. पूण ताणें ताका अशी जाप दिली, मनशा, तुमच्या भितर नियानीत वो वांटप करूंक म्हाका कोणें नेमला? मागीर ताणें तांकां सांगलें, चोत्राय दवरात आनी दोन गिरेस्तकायेची आशा सारकीच सोडून दियात, कित्याक कोणाक पुस्कोल गिरेस्तकाय आसली जाल्यार ताचें जिवीत तिजेर दवरलें ना. मागीर ताणें तांकां एक वोपार सांगली. एक गिरेस्त मनीस आसलो आनी ताज्या शेता भाटाक खूब पीक जालें. तेन्ना तो आपणाच भितर चिंतूंक पडलो, म्हजो पिका पाडो भरून दवरूंक म्हजे लागीं जागो ना, हांवें कितें करचें? आनी ताणें म्हणलें, अशें करतलो, म्हजे कोडे मोडून ताजेकूय व्हडले बांदतलो आनी म्हज्या शेतां भाटाचें सगळें उत्पन्न आनी म्हजो आस्तेमाल तातूंत भरून दवरतलो. मागीर म्हाकाच अशें म्हणटलो, जिवा म्हज्या, सोबार वर्सांक पुरोसो खूब माल तुज्या हातीन आसा, विसो घे, खा पी आनी मोजा मार. पूण देवान ताका म्हणलें, आरे पिश्या, आज राती तुजे कडलो तुजो जीव परत मागचो आसा, म्हणटोच तुवें तयार करून दवरलाय तें कोणाक? आपणाक तेवे एकठांय करतात, पूण देवा मुखार ग्रेस जावंक नात तांची गोत ही.